आता आमी कुमारजे MLA राजेश फलदेस ऑफिसा कडेन फुडें आहा आनी हिंगा खूब लोक जमलेले आहा। एक न्यूज जो व्हायरल जाल्लो आहे विलेज पंचायत सेव ओल्ड गोवा कडेन की जे वेंडर्स आहा म्हणल्यार हॉकर्स स्पेशली तांकां फ्लावर्स और कॅन्डल्स विकपाक दिना म्हणून अशें आयकून येयल्लें। आतां ही सगळीं MLA ऑफ कुमारजुवें कॉन्स्टिट्युएंसी थंय जमलेलीं आहा आनी तुमी पळोवंक शकतले तेन्ना आमचो ओल्ड गोवाचो संदेश माशेलकर तेणेंनी रिक्वेस्ट केल्लें आहा आनी अशें बीन आयकून येयलां की आमदार तिनांक येता म्हणटालो म्हणून आमी हिंगा येयल्ले। अजून पर्यंत आमदाराची हिंगा भेट जावंक ना। पळोवंक शकतले तेजे ऑफिसा फुडें आहा आनी हे सगळे जे हॉकर्स म्हटल्यार ड्युरींग द टायम ऑफ एक्सपोजिशन आनी नोवेना आनी फेस्ताक लागून सदांच आसता आनी बाकी इतर जे बिजनस करता पळय तेय येयल्ले आहा आनी तांकां आमदाराचे कडेन एक रिक्वेस्ट आसा की आमदारान हे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचें। संदेश बाब एक मिनिट मातसो एक मिनिट आमदारान कितल्याचो टायम दिला तुमकां सगळ्यांक भेट घेवपाची? आता आमी हे सगळे जाण आमदारा कडेन आमी आमदारा कडेन येयल्ले आसले सगळ्या लोकांक घेवन येयल्ले आमी। पूण आतां आमदार काही कारणान बिजी आसल्या कारणान 4 तेणी आमकां टायमींग दिला। CM कडेन उलयता हांगां आनी एक्शन कमिटी कडेन मातशें डिस्कस करया आनी उलोवन पळयता म्हणला आनी आमी वाट पळयता। लोकांक आमी अपेक्षा दवरला की काम जातलें आनी आमकां वावरता की चड काम जावपाची शक्यता आसा। आनी थोडे अशें आयकून येयलां की थोड्यांचे कितें मटेरियल्स आहा पळय ते कितें डिटेन केल्ले बीन आहा खंय तरी? तेजेर काय हांव काय विचारूंक शकना कित्याक हांवें पळोवंकूच ना। बेश्टोच हांव उलोवंक शकना कित्याक बेश्टेच कितें इश्यू केलो आनी कोणूय कितें एकाचे 4 करून सांगलें हांवें तर बायचे दिसता एकाचे 4 जाले जाल्यार विशय थंयचे खंय घुंवोंक शकता। ते म्हाका विशयाचेर तो उलोवपाची कमेंट ना। आनी म्हाका एक सांगात खंयची ऑथॉरिटी आहा जे तांकां प्रॉब्लेम करूंक सोदता ती? आतां ते इतले लोक जमले खंयची तरी ऑथॉरिटी आसतली न्हू? कितें ऑथॉरिटी आसतली 2 डिपार्टमेंट आसा ती आमच्या कानार पडलेली आसा म्हणून आमी कांय विचारूंक शकना। ते आतां आमदारूच आमचो न्याय कितें दिता तो पळोवया। म्हाका दिसता आमदार न्याय दितलो आनी तांकां गांवच्या लोकांक आनी आमचे गांवचे भयण्यो आमचे तेंचो न्याय मेळटलो असो आमी अपेक्षा दवरला। कितले लोक आहा टोटल कितले वेंडर्स हॉकर्स? 150-200 लोक आसा आनी थोडे आतां अपकमींग येता चालू आसा। 4 टायम दिल्लो म्हणून आमी तांकां ग्रुपार मेसेजी घातलेली आहा तांकां तुका। पूण आमी सरपंचा कडेन उलयल्ले आसा। एक्चुअल रिजन कितें आहा की तांकां हें करपाक? आतां आमी काय उलोवंक शकना तेजेर काय आमी सांगूंक शकना कितें तें कित्याक हांगासर कितें चल्लां कितें जालां। इतले पारंपारीक इतले वर्सां जे लोक हांव ल्हानपणान पळयता की म्हाजे कॅन्डल्स विकताले ते मागीर फुलां विकताले वॉटेवर कितें आपले पोटाचें करताले कळ्ळें तुका। आतां हितून हे आतां हेच वर्सां हे कित्याक जाले ते हांव नको तेंचेर हांव कमेंट्स कांयच करूंक शकना। आशा दवरया आमदार कितें न्याय दितलो। भाऊ कितली वर्सां जाले तुमी ह्या धंद्यान आहा? म्हाका आतां 60 वर्सां जालीं। 60 वर्सां 60 वर्सां हातीचो मेणाचो वातीचो धंदो करता। आंगणीचो बी वांगण कितें हातीक हे जाल्यार हात घालता पांय घाल्यार पांय घालता न्हीद जाय ते घालता। आंगण आसले पळय ते ल्हानपणान आमी आमचे जाणटे सांगताले की कोणाचे हात फ्रॅक्चर जालो कोणाची बोटां कितें जाली कोणाचे बॉडी पेन जाता जाल्यार ती अशी की थंय आंगण दिली उपरांत ती तेंचे बरें जाता। आमी ते थोडे भावरातान आपले आंगण ते दिताले आतां ते आंगणूय ते दिवपाक शकले ना जाल्यार वर्सा प्रमाणे ते दिता। थोड्यांचे कितें आसता वर्साचे आमी आतां आमचे प्रत्येक देवान आमचे
जी वर्साची पोड दिवची आसता तशीच त्यांची एक वर्साची आंगोण दिवची आसता ती दिवन पावली ना जाल्यार तेंच्या मनान तरी कितें तरी एक विचार एक वायट वयता की तशें जावचें न्ही ती तेंचे आंगोण आनी ती फुलां ते दिवपाक जाय ते न्याय दिवचोच असो मागता। आई कितें सांगूंक सोदता तुमी? कोण बरें उलयता आई कितलीं वर्सां जाले तुमी हिंगा जाली 60-70 गोंयचे साहेबाचे हिंगा तुमी धंदो करता? आतां कितले दिसांच्यान जेन्ना गोंयचे साहेबाचे नोयना स्टार्ट जाल्या तुमकां कितें त्रास जाता ते सांगूंक शकता आतां? आमकां वाटी फुलां विकूंक दी ती काल आमी येयली आमकां नाका म्हटलें बॅगा उखलूंक हात घातलो आमी म्हटलें बॅगा उखलूंक नाका आमी बॅगात घेवन घरा वयता म्हटलें आनी आमी घरा गेली का आनी आयज पंचायतीन यो म्हणटा म्हूण आमी पंचायतीन येयली। पंचायतीन तुमकां सगळें कार्डां बिडां दिल्या? अजून दिवना आमी बरोवन दिली आतां दिता म्हणटा आतां दिता पंचायतीन दिता म्हणून सांग बरोवन दिल्या दिता म्हण सांगलें आमकां म्हणजे ते बरोवन दितकीर म्हणजे तुमकां आनी मागीर त्रास जावचे ना। आमी प्रत्येक फावटी सत्या खातीर आवाज उठयतले आनी सत्याचे गरिबा खातीर काम करीत रावतले आनी अशें आमकां कोणाचें खंयचेय गव्हर्मेंट जावं BJP गव्हर्मेंट जावं वॉटेवर खंयची गव्हर्मेंट जावं आमी सत्याचे वाटेक आमी काम करता। आमकां इतलेंच आमकां न्याय दितलो CM आमी CMा कडेन मागता बेगींतले बेगीन तेंचो गरीब लोकांचो इश्यू आसा तो क्लियर करचो आनी हो विशय चावो करचो आनी डिपार्टमेंटाक तुजें सांगचें तुज्याच डिपार्टमेंटाक सांगचें की बाबा हो विशय आहा तो क्लियर कर आनी तो विशय आहा तो तेंचो आहा तसो तांकां पारंपारीक वर्साचो धंदो करूंक दिवचें आनी एक्शन कमिटी कडेन मातशें उलयचें आनी हांव आतां इतलें हांव एक आशा दवरता की हे गरीब लोकांक न्याय मेळटलो। देव बरें करूं। तूं कितें म्हणूंक सोदता आई? कितें म्हणूंक सोदता? आमी आतां इतलीं वर्सां इकतालीं न्हू वाती फुलां पूण आजून आमचें कांयच जायना येवन येवन आमी वयता आमकां नाका म्हणटा पळय आमचो पयलींचो म्हाजो आसा पयलींचो हय 7 वर्सां पयलीं आहा आनी बी आसा पूण तो आमी पळयता येवन येवन वयता बरे भाशेन म्हटल्यार आमकां विकपाक दिवपाचें साहेबाच्या पांया कडेन येता वचता सगलो लोक आमी हेच वाट भरता गोंयच्या पांया कडेन येवन आनी आमचो ह्योच दिसाडो। आतां तुमकां आमदारान सांगलां मेवता म्हणून सांगलां आनी तुमचो कितें प्रश्न आतां सुटावो घडटलो म्हणून सांगलां 4 मेवटा म्हणून सांगलां। पळय बाय तुमी कितें सांगूंक सोदता? आमच्या भितीत हे आसा तुमच्या अपेक्षा तुमच्या हात जोडून विनंती करता आमकां हे विकून दिवन आमचे हे वर्साचे पोट आनी आमचे आमी तुमचे कडेन उपकार मागता आमकां हे बरे भशेन धंदो करून दिवचो कोणूच आमकां त्रास करचो न्हू इतकेंच आमी तुमचे कडेन मागता। आमी वर्साचे 12 म्हयने आसा फेस्ताकूच म्हणून आमी वर्साचे 12 म्हयने आसता आनी हे पळय म्हाज्या हाताचें ऑपरेशन केलां म्हाज्या नोजा सुद्दां हांव पळय पळोवंक शकतले म्हणजे ऑपरेशन जाल्ल्या तरी पूण तो ओल्ड गोंयान बिजनेस करता। खंयचो पात्रांव तो? दोंगरी वयल्यान येता स्पेशल आनी मागणी करता। हे ऑपरेशन केलां तेजे साहेबाच्या पांया कडेन मागणी मागून हांव बरो जालो। एकूच रिक्वेस्ट आसा तुमचे कडेन की एक जे कोण भेदभाव न करता जे कोण जोडपी येयल्ले आसा जे गरीब आसा जे खंयच्यान आसा ते 4 पयशे तांकां जोडूंक चान्स मेळ्ळो आसा सो त्या खातीर एक देवान आमकां एक वर्सान एकदां आमकां सगळ्यांक एक करता एकवट करून सगळें आमकां ते एक हें केल्लें आसा पळय ताका हें करचें न्ही आनी सरा कडेन आमी एकूच अपेक्षा आसा की ते सर आमचें आयकतलो आनी फुडें कितें तरी डिसिजन आमकां बरें गावतलें आसा सो इतलेंच आमचें की 2 दीस जाल्यार आमी तेची वाट पळयता की आयज मेळटलें या फाल्यां मेळटलें सो आयज आमी इतलो टायम रावला 4 दीस सरान कितें ना कितें तरी रिजल्ट मेळचो अशी आमी विनंती करता सर। बाई तुमी कितें सांगता? आमकां 14 रुपया आसतना हांव कट विकता वाटीच्यो विकतालो 14 रुपया आसतना कट 100 वाटी पुरो 100 रुपया वाटीचो पुरो असो विकतालो हांव। आतां म्हाका 60 वर्सां जालीं आजून हांव विकता आतां अंदू आमकां अशें केलें